होसिया 13वा विसुर कुड्या देवांक बोस्तल्यांक शिक्षा. एफ्राईम उलयतालो तेन्ना सगळीं कांपतालीं. इस्रायलांत इतली ताका पदवी आसली, पूण बाळाक भोजून ताणें गुन्यांव केलो तेन्ना तो मरून गेलो. आतां तीं पातकां करतात आनी आपल्या रुप्याच्यो आपणाक मुर्ती करून घेतात. आपणेच येवजून काडलोले कुडे देंवते सगळे मेळून कलाकारांचें काम. ती म्हणटात तांकां योद्न भेटोयात. मनशां बैलांचो उमो घेतात. देखून ती सकाळची धुंवरे सारकी जातली, रोकडोच ना जातल्या दोवा सारकी कोला वेले उबून वेतोल्या पोला भाशेन जनेलांतल्यान भायर सरतल्या धुंवरा सारकी. ऑन उपकारपणाक शिक्षा. तोरी इजिप्तांत तुमी आसल्यात तेन्ना थावन हांव सर्वेस्पोर तुमचो देव, तेन्ना म्हजे भायर दुसऱ्या खंयच्याच देवाक तुमी वळखनासल्यात, कित्याक तुमकां सोडूंक आनीक कोण नासलो. ओरोण्यांत खंयसरूच उदक मेळनासलें तसल्या भिरांकूळ देसांत हांवें तुमचो सांबाळ केलो. हांवें तांकां चोरवाक व्हेलीं आनी तीं दादोशी जालीं. एक पावड दादोशी जातोच तांचीं काळजां गोरवान भरलीं आनी देखून तीं म्हाका विसरूंक पावलीं. बरें तर हांव तांकां एका शिवा सारको जातलो, रस्त्यार धोड्याक रावलोल्या बिबट्या वागा सारको, आपल्या उबारून व्हेल्ल्या पेट्यांक सोदूंक भोंवतल्या एका आशवेला भाशेन. हांव तांकां मेळूंक वेतलो आनी कात पिंजून तांचीं काळजां कोंचोन काडटलो आनी थंय एके शिवणी भाशेन हांव तांकां खातलो. एका रानवट जनावरां भाशेन तांचे कुडक्यान कुडके करतलो. राजांचो शेवट. इस्रायला तुज्या आदाराक हांव एकलोच आसां, तरी तुवेंच तुजें निसंटन करून घेतलीं. तुजो राजा तुका सोडूंक तो आतां खंय आसा? सगळ्या तुज्या शारांनी तुका चलयताले ते फुडारी आतां खंय पावले ते? तांचे विशीं उलो मारून तूं म्हणटालोय, म्हाका एक राजा दी, म्हाका फुडारी दी. म्हज्या रागाच्या वेळार हांवें तुका एक राजा दिलो आनी म्हजो कीव चडलो तेन्ना हांवें ताका काण घेतलो. निसंटन वाटाव नजो. एफ्राईमाचो गुन्यांव फावो ते परी राखून दवरला ताचें पातोक बरें सांबाळून दवरलां. जल्मा येतल्या भुरग्याचे कोश्ट ताचेर आयल्यात, पूण तो एक गिन्यान नासलोलो भुरगो. ताचो वेळ पावलो तरी तो कुसवो सोडिना. पाताळाचे पदवेंतली हांव तांकां सोडूं, मरणांतली तांकां निवारूं. ए मरणा, तुज्यो पिडा खंय? ए पाताळा, तुजीं संकश्टां खंय? चुरचुरे धरूंक म्हाका आतां दोळे नात. एफ्राईम आपल्या भावां परस अदीक फळां दिता जायत, तरी उदेंतीक थावन वारें येतलें. ओरोण्यांत थावन सुट्टलो सर्वेस्पराचो स्वास, तो ताच्यो उदकाच्यो झरी सुकयतलो. ताच्या झऱ्यांतलें आनीक उदक व्हांवोंक दिवचो ना. मोलाचें आसत तितलेंय काडून ताचे ठेवे सारके रिते करून सुट्टलो. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजाक जागो दिवया. फाल्यां परत आमी मेळुया.